प्रोफेसर बाब, आयज तुमी हे जे डॉक्टर्स जे प्रोटेस्ट करतात तेंचे फुडें आयज येयलेले आनी कितें समाधान जालां ते तुमी आयकले. कितें दिसता हेजेर आख्या प्रकरणाचेर? आमचो जनरल लोकांचो आनी सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीचो सगळ्या ह्या डॉक्टरांक सपोर्ट आसा आनी त्या दृश्टीन जेन्ना आमकां कळ्ळें की हांगा आज सगळे संघटना जी आसा तांचे इंटर्न्स, स्टुडंट्स, रेजिडेंट डॉक्टर्स, कन्सल्टंट हे सगळे हांगा डिनाच्या ऑफिसा भायर जमा जाल्या तेन्ना हांवूय रोखडोच हांगा आयलो आनी ज्यो गोश्टी आमी सकाळच्यान उलयतात त्यो गोश्टीची म्हाका दिसता तांणी डिना कडेन तांच्या संघटनेच्या पदाधिकाऱ्यांनी डिस्कशन केलां. तांचो जो एक प्रमुख डिमांड आसा जो VIP कल्चर काबार करपाचो आनी जेन्ना जेन्ना कोण लोक हॉस्पिटलांत वयतात खूब फावटी तांची व्हिडिओग्राफी करतात, तांकां सांगनासतना तांची व्हिडिओ घेतात आनी मागीर म्हणटा आपूण ही कंप्लेन करतलो. हाज्या बाबतीन कोणीय जावं तो मागीर तो मिनिस्टरा बरोबर सुद्दां येयल्लो कोणी प्रेस मिडिया आसूं, अनलेस आनी जे स्पेशली ट्रिटमेंट रूम्स आसात थंय हे जशे प्रकार चल्ल्या ते बंद करपा जाय, तांकां धमकी दित ती बंद करपा जाय. हे तेंचे डिमांड जे आसात जे विथ रेफरन्स टू पयर जी घटना घडली ताचेर ते तेणी म्हाका दिसता डिना कडेन मांडल्यात आनी ताचेर ते सोल्युशन काडपाक जाय तेणी. त्याच बरोबर जी अपॉलॉजी जी आतां सो कॉल्ड अपॉलॉजी कितलीशीच वर्जन्स ऑफ अपॉलॉजी आतां आयल्यात वेगळे वेगळे. आतांच आनी एक म्हाका दिसता थ्रू फेसबूक आयला ते करिनासतना पर्सनल हांगा येवन मिनिस्टरान अपॉलॉजी करची हो तांचो एक डिमांड आसा अशें म्हाका दिसता. आमी सगळ्यो डिटेल्स नकळो आतांच ते आयल्यात पूण आय थिंक दीस इज वॅलीड आनी आमी हेंच मागत आसात आनी अपॉलॉजीच्या भायर मिनिस्टरान एक्चुली ओवरऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन रिजायन जावपाक जाय. सो ताल्यारूच ताका कितें तरी एक अर्थ आसतलो आनी हें आरोग्य खातें आनी कोणा कडेन दिवपाक. पूण एक थोड्योशे तांचे डिमांड्स म्हणजे कोणी येवन केन्नाय वर्बल हें जावपूय शकता, केन्नाय पेशंट डॉक्टरूय चुकूंक शकता. त्या वेळार डॉक्टरांनी अशें म्हणूंक जायना ना आमी तुका ट्रिटमेंट करपाक शकना. सो म्हाका दिसता हाजेर तांणी जरूर विचार करचो. आमचो तुमकां सगळ्यांक तेंको आसा पूण ज्यो गोश्टी कायद्यान आनी ज्यो गोश्टी मेडिकल प्रोफेशनान आनी जे तुमी ओथ घेता ताज्या प्रमाणे जावपा जायो म्हाका दिसता आनी ते प्रमाणे आमी तुमचे बरोबर सगळे आसात पूण तुमी त्यो जे तुमचे डिमांड आसा ते लावन धरात आनी हे निवळ करपाक आमी तुमकां मदत करतले. म्हाका दिसता गोंयच्या जनतेन तांचे बरोबर रावपाची गरज आसा. तुम्ही काल इंटरव्यू आयकले आसतले जे भाशेन अपॉलॉजी दिले ते ती अपॉलॉजी कन्विक्शन दिसता कित्याक एवरी टायम आय अपॉलॉजायज म्हणले तेणें आनी बट म्हणलें फुडें कितें हेजेर तो सगळो ड्रामा म्हणजे कितें आसा आतां सद्या पडलो तरी नाक वर म्हणटा पळय जशें मराठीन एक म्हण आसा ताका आतां तो पब्लीक प्रेशर, पॉलिटिकल प्रेशर, हायकमांड प्रेशर हो सगळो आयलो, बॅकलॅश जालो आनी ताजे वयल्यान ताज्या हातांतली जी ऑथॉरिटी आशिल्ली जी सस्पेन्शन बी करता तिवूय गेली आनी फायनली ताका तें अपॉलॉजी एक कितें तरी करचें पडलें की आपणें अपॉलॉजी दिल्या म्हणून त्या दृश्टीन ताणें आपल्याक सोयीस्कर जाय. म्हणजे कितें आसता थोडे जाण अशें म्हणटा न्ही आपूण जेन्ना कितें करतलो तेन्ना जागो आपलो, टायम आपलो, लोक आपले अशी एक अपॉलॉजी ताणें दिल्या. सो ती ज्या मनशाक एफेक्ट जाला त्या मनशा कडेन दोळ्यान दोळो घालून जर ताणें ती अपॉलॉजी दिल्ली पर्सनल जाल्यार ताका कितें अर्थ आशिल्लो. पूण ही जी अशें एक आसा ती फक्त परत एक लायमलायट घेवन सुशेगाद बसून ते डिस्कशन करून इट इज नॉट हेड ऑन, हे हेड ऑफ जाला, लोकांचे पयलीं हेड ऑफ जाला आनी तातूंत अश्यो अपॉलॉजी जर प्रकार जाले जाल्यार आनीक बरें. म्हणजे एक जे कोण टेररिस्ट बी खंयचे आसता पळय मागीर एक रेकॉर्ड करून व्हिडिओ धाडटा दीज आर माय डिमांड्स ऑर दीस इज वॉट आर तशें जालें हें. सो हें सगळें हांसपा सारकें जालां आनी तो चडान चड म्हाका दिसता आनीक एक विचित्र अशे प्रकार चालू आसात आनी ते म्हाका दिसता थांबोवन क्लियर एक दिलगिरी व्यक्त कर हांगा येवन डॉक्टर रुद्रेशूय मोठ्या मनान तुका माफ करतलो अशें आमकां तरी दिसता. पूण हें अशें करून परत परत आनीक प्रकरण कित्याक वाडयता. आज हे सगळी जे आज तुवें स्वताच्या दोळ्यांनी पळयलां हांगा इतके भुरगे इतके सगळे स्टाफ हांगा आयल्यात. एक सॉलिडेरिटी म्हणटा पळय ती गोंयच्यानूय आतां कितले जाण लिडर हांगा आयले, MLAs आयले, पार्टीचे वेगवेगळे लिडर हांगा आयल्यात. सो एक जो एक हो प्रकार जाला तो दुर्दैवी हेल्थाच्या मळार आनी ताका लागून तूं जर येवन ते हांगा सॉल्व करीत एक दिलगिरी व्यक्त करीत त्या डॉक्टर रुद्रेशाच्या कुट्टीकराचे जे ताका काळजान दुखलां ते मातशें ताच्या फॅमिलीक जें दुखलां आनी लोकांक दुखलां ते पयस जालें. ही ड्रामा म्हाका दिसता ताणें बंद करपाक हें आनी सरप्रायझींग आसलें काल तेणें म्हणलें आपणें सस्पेन्शन ऑर्डर करूंकूच ना म्हणून. I have not signed it. So after everything, all the noise is out, we realized that no suspension only was passed. Suspension and हे जे आसता आणि he is a very senior doctor, regular doctor. ताका सस्पेन्शन करपाचे मिनिस्टराचे ओवरऑल ऑर्डरीचेर कांय जायना. ताका रुल्स लागतात, ताका ग्राउंड्स जाय, ताजेर इन्क्वायरी जावं जाय.
प्रायमा फेसी कितें तरी हें आसपा जाय हांगा कोण कंप्लेनंट कोणाक खबर ना ताणें एक्झॅक्ट कितें केलें तो थंय फोन करून जाल्यार आतां ताणें देन ही शूड ऑल्सो कम इन फ्रंट ऑफ इन्क्वायरी नाव वेन द इन्क्वायरी स्टार्ट सपोज आतां म्हणटा न्ही इन्क्वायरी जाली लेट हिम ऑल्सो कम लेट हिम ऑल्सो से हें बाबा अशें अशें आपल्याक सांगलें तूं खंय आशिल्लो मुद्दम त्या कामाक लागून तूं मुद्दम हांगा आयला ह्यो सगळ्यो गोश्टी ताणें मागीर इन्क्वायरी जावं जायो तसो बेश्टोच तडकाफडकी कोणाक काडूंक शकना आनी अशें ताणें खूब केल्या म्हाका दिसता आतां ताजेर पयलीं बंदी हाडपाक जाय की अशें जर सस्पेन्शन कितलीशींच जालीं आनी तातूंत अशी मिडिया मुखार जाली त्याच बरोबर हांगा GMCन फाटले आनी GMCन FDAन हेल्थान मेळून एक 5-6 अशी सस्पेन्शन जाल्या जी ताज्या स्वताच्याच फॅमिलीच्या रिलेटेड आसा ती कशी जाली आनी कित्याक जाली तेंचे आडनांव सगळ्यांची राणी कित्याक आनी तेन्नाच एक ते कारापुरा एक जो विशय जाला लँड डिलिंगाचो तातूंत तांणी जी FIR आनी कोर्टाची SIT बी जाल्या ताजो कितें हाजेर इफेक्ट आसा काय ना हें आयज सगळे लोक ओपनली उलयतात आनी अशी जर तूं विंडिक्टीव एटिट्यूड दवरीत म्हणजे आज हेका हांगा एपोलॉजी दितलो पूण ताजेर कांय बोवाळ जावना म्हणून ते थंयच बावडे तांचे जॉब गेले थोड्यांचेर इन्क्वायरी बसल्या थोड्यांचे सगळो कौटुंबीक स्वास्थ बिगडला हें कितें म्हणजे तूं कोणाक तुजें जर आतां सस्पेन्शन नंबर पळयत इट इज अ रेकॉर्ड नंबर ऑफ सस्पेन्शन गरजे भायर करप खंय गेलो सस्पेंड करप विजिटाक गेलो सस्पेंड करप फुडल्यान फाटल्यान कॅमेरा घेवन तूं अशें जर करपाक लागलो जाल्यार आयज म्हाका दिसता आतां आयच्यान अशी पडटली की ताका कोण भिना ह्या बाबतींत आनी हें ताणें बंद करपाक जाय कितें आसा तें ते डॉक्टरा कडेन उलय तांचे कडेन उलय सॉल्व कर तांची डिफिकल्टी तूं GMCन येता हें शाणपण सांगता थंय डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान वता थंय तांकां फेसिलिटी पयलीं दी त्यो तूं दिना तांकां जाय ती डिग्निटी ना तांकां जाय ती डिसेन्सी थंय ना आनी तुमी फक्त हें सस्पेन्शन करप हें करप सस्पेंड कोणाक करपा जाय जे कोण तुमचे औषध खरेदीन भानगडी करता हांगा बाकीचे जे कितें टेंडरां आसा तातूंत भानगडी करता करप्शन ह्या GMCन सुद्दां तेंच चालू आसा तुमी अव्वाच्या सव्वा रेटीन जेवण दिता ताजेर एक्शन घेया तांकां सस्पेंड करा इल्लिगल तुमी जॉब्स कशे हें करून दिल्यात सारके चॅक करनासतना दिल्यात तांचेर दियात एकाच एरियांतल्या लोकांक जॉब दिल्यात ताजेर करा सस्पेन्शन आनी बाकीची तुजी डिपार्टमेंट जी आसात PCP फॉरेस्ट FDA ही जी सगळी आसा वुमन एंड चायल्ड तातूंत हजारांनी भानगडी जाल्ली आसा आनी तातूंत जर तूं सस्पेंड कर तुजें आख्खें म्हाका दिसता एक 40% स्टाफ तुजो घरा बसूंक पडटा सो म्हाका दिसता बेस्ट उपाय म्हणल्यार विश्वजीत आज सामको दलदलीन फसलेलो आसा ताणें सद्या रेस्ट घेवपाची गरज आसा गेट वेल सून अशी म्हणपाची पाळी म्हाका दिसता आज आयल्यान सगळ्यांनी मॅसेज ताका धाडची आनी जशें पुन्नाबाई MBBSन आसा तशें गेट वेल सून हो मॅसेज वीथ लव वीथ केअर वीथ कम्पॅशन आमी ताका धाडटात आनी ताका म्हाका दिसता थोडी रेस्ट घेवन लेट हिम कम तोवूय एक तसो लिडर बरी डिसिजनां खूब फावटी घेतल्या ताणी आनी केन्ना केन्नाय तो एक फ्लॅम्बॉयंटली घेता एखाद वेळ वागणूक मातशी कितें तरी जालें आसतलें फ्रस्ट्रेट जाला आसतलो पूण म्हाका दिसता ही नीड्स रेस्ट नाही हे कितें जाता बिकॉज काल आमी एक ट्वीट आयकलें जे अमित पाटकर ताणें म्हणलें तेका टेस्टाक धाडा IPHB आतां तुमी म्हणटा गेट वेल सून आय थिंक हे कितें ह्यो ज्यो जर तूं इफ यू ट्राय टू लिंक ऑल दीज हें जें चड जालां आतां आनी तो जी डिसिजन घेता दे आर नॉट एक मिनिस्टर लेवलाच्या मनशान अशी डिसिजनां अशें वागप हें बरें न्ही आनी वन ऑफ द सिनियर मोस्ट मिनिस्टर जाका दिल्ली सुद्दां गेल्यार हायकमांडाची रोखडीच डोर्स ओपन जाता अध्यक्षाक सुद्दां मेळना जाल्यार पूण ताका सुद्दां मेळटा तेजे व्हडले व्हडले लिडर आनी ताणें अशी आपली ऑरा क्रिएट केल्या इमेज क्रिएट केल्या तूं जर अशें करीत आनी एक फ्युचर तुका एखाद्या वेळ मनाक ताजें आपूण फ्युचर CM जावपाक जाय तें जावपाक जायना म्हणूनय फ्रस्ट्रेशन आसतली पूण ही सगळी पयस करून आज एक तूं यंग एक लिडर आसा अजुनूय यंग आसा आनीक फीट आसा सो ते तूं यू बिल्ड युअर इमेज तूं ते 70चे जे पळय एक किंगडम करून बसला आनी तेजे कुस्तार बाकीचे सगळे लोकांक तूं नाचयता तुका कांयच पडलेलें ना कित्याक तूं कितले गेले आपूण थंय निवडून येतले पूण ते सुद्दां एक दीस बदलतले हे 70चे लोकूय तशे स्वाभिमानी लोक आसा तेवूय कितले काळ तुजी ही दादागिरी सहन करतली तुजी ही जी राणेगिरी जी चालू आसा ती सहन करतली हांव नकळो तुमी थंय खाशे आसात पूण त्या लोकांनी खुबश्या खाशांक खुबश्या हांकां लोकांक आपापली जागा दाखोवन दिल्ली आसा आनी कितेंच ह्या हितून शाश्वत नासता एवरीथींग कीप्स ऑन चेंजींग सो डोंट बँक ऑन दॅट तुजो तो मेन तुजो प्लॅंक आसा की आपूण केले 3-4 सीट आपूण जिखून हाडटलो सिच्युएशन कॅन चेंज आनी तेन्ना तुका कोणूच खावपाना आनी तुका कोणूच सो आतांच कितें आसता यू थिंक टेक सम रेस्ट एंड गेट वेल सून हो म्हाजो ताका मॅसेज आसा थँक्यू सो मच